कांदोळकर आरजीपी कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो तुमकां खबर आसा आतां फाल्यांची आमची असेंब्ली चालू जावपाची आसा आनी तितून एक लँड हो डिस्कशन जावपाक जाय. कित्याक गोंयचे जे जागे आसा आयज दिल्ली बिल्डर लॉबी येयल्ली आसा आनी जाय तशें आपल्याक लँड घेयत आसा. हेक्टर्स ऑफ लँड ते घेतात आनी आपल्याक जाय ते कायदे ह्या गव्हर्मेंटा कडसून असेंब्लीन मारून घेतात. जशें की 39A तुमकां खबर आसा त्या हितून करेक्शन म्हणून हाडलें आनी जे आमचे दोंगर आहले शेतां कन्वर्ट करून आयज कितकेच प्रोजेक्ट पास जाल्ले आसा. आनी तुमकां खबर आसा ह्या प्रोजेक्टान जे फ्लॅट जावं कितें येता पळय ते आमच्या गोंयकारांक परवडना. आयज कांदोळ सारक्या आमचे हितून एक जर स्टुडियो अपार्टमेंट घेतले जाल्यार 1 crore एका फ्लॅटाची रेट आसा चलता आनी कोण गोंयकार घेवंक शकना. फक्त दिल्ली बिल्डर लॉबी कितें करता आपल्या दिल्लीकारांक एक दुबय हब कंय केल्लें आसा गोंया आमचे आनी इकीत आसा आनी इकून गोंय सोंपयत आसा आनी आमच्या गोंयकारांक जागोच उरलो ना. एक दीस असो येतलो की बाबा आमच्या गोंयकारांक पळय यांच्या कडेन मायग्रंट्सा कडेन हांकां भाड्याक रावचें पडटलें कित्याक गोंयकारांक जागो येवपाक ताकद ना आयज. आनी तशेंच 39 MLA मागता हे जो लँड प्रोटेक्शन बील जे आसा हेजें डिस्कशन कितें जावपाक जाय त्या एसेंब्लीन आनी गोंयकारांक कायदो करपाक जाय. आनी जे भायले पळय लोक जागे घेता आमचे ते खंय तरी एक फूल स्टॉप लागपाची गरज आसा. नाजाल्यार आमी हयच गोंयकार काबार जातले. फाल्यां गोंयकार म्हणून आमी हयच बोवाळ मारीत उरले आनी फाल्यां दिल्लीकार म्हणटा ते गोंयकार जातले. अशेंच चल्लें आसा. काँग्रेसान पूण केन्नाच हाडलें ना लँड प्रोटेक्शन तेन्ना तेंचो गव्हर्मेंट आसलो. BJP तेच करता सेम. आतां तेंचो गव्हर्मेंट उत्तराखंडांत तेंचो BJPचो गव्हर्मेंट आसा. हें बील तेंच्यांनी थंयसर हाडलेलें आसा आनी तेंच्यांनी प्रोटेक्शन दिल्लें आसा आपल्या लोकांक. तर हें हांव मागता BJP मागता हे तुमी गोंयकारांक कित्याक दिवंक शकना. कोणाचो तुमचेर प्रेशर आसा. हें जावपाक जाय. गोंयकारांक कितें तरी उरपाक जाय गोंयांत. नाजाल्यार गोंयकार आमचे सगळो वाटेन शेणलेला आसा. धन्य आमच्या बायलांनी कॅप्चर केल्ले आसा. जागे आमच्या बायलांनी कॅप्चर आसा आनी गोंयकार आमी फक्त गोंयकार म्हणून भोंवता दिवटा आनी गोंयकार निमाणें कांयच घालना. ते फक्त यूज करता इलेक्शन टायमार गोंयकारांक लागीं करता. तुमकां हे कायदे हाडटले ते कायदे अशें जॉब दितले निमाणें कांयच दिना. जाता कामां ती बायलांची लोकांची. सो मागता गोंयकारां कडेन तशें त्या 39 MLA मातशें डिस्कशन करचें आनी कितें तरी गोंयकारांक लागून एक लँड प्रोटेक्शन कितें कायदो हाडचो आनी आमकां गोंयकारांक कितें जागो दवरचो ह्या गोंयांत. थँक्यू.